देता तुमच्या जमेच्या इतिहासापासून सगळ्या धार्मिक लोकांच्या इतिहासापासून मानता देवान आपली दैविक कापून तुमका भाऊ करची तसेच मागया जे आमची भावना कष्टाकडे वळवत असतात तांकां बरी सावध आणि भलायकी ज्या त्या काजाराचो जन्माचो दीस संकल्प तांकां देवाचो आशीर्वाद तसेच मागया पावसाळ्याच्या पासून देवान ताका सासणाचे जिवीत भाव करचे म्हणून तसेच पवित्र सभेपासून मागया त्या दिसांनी आता नव्या पावसाळ्याची वेचणूक सुरू जातली तर सगळ्या कार्यक्रमात देवान आपल्या जाणवायला गिजाना करून पवित्र आत्म्याच्या आधारात आणि आमकां नवो पावसाळ्यात पावसा म्हणून मागया तसेच मागया आमच्या देशापासून जे प्रयत्न म्हाका आतां हालो करून जे भाव भयणां मरण पावल्यात तांकां देवान सासणाचे जिवीत भाव करचे म्हणून त्या निसांतपणे मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सगळे असो आम्ही देवाच्या अनुभवल्या पण आम्ही दुसऱ्या आम्ही जीवन पाहून तर त्यापासून आणि आमच्या वैयक्तिक पात्रापासून आम्ही दूर गेलो आहे सगळी सांगायला म्हणूया सर्वेश्वर आमच्या मोगा बाबा जेजू सगळ्या मनशांचं सोडवणार म्हणून आणि मरणात तो जीवन झाला म्हणून ती भावार्थान आम्ही सन्मानता ताच्या एकल्याच नावान सगळे मनुष्य पात्याचे पक्षाने आणि शासनाचे जिवीत मेळटा म्हणून आखे पृथ्वीर जेजूचे नाव आणि ताणे जोडलेले सगळीचे शुभवर्तमान उतरावणी आणि करण्याने फलवूट करून आमकां करपाली या मागता आमच्या सोन्याच्या पदार्थ क्रिस्तावरी तो खरं तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणाचे आज होतो येता शासनाच्या शास्त्रा इतिहासाने
मोजेमध्ये धर्मदूतांनी खूप खुणा आणि अजापा केली. त्यांचे एक मत जाऊन ती सगळी सालोमामाच्या दारवंड्याशी एकटाय जाताली. लोक ताका वाखाणतालो पूण कोणूच ताका जमोवंक फुडें सरलो ना. सोम्याचेर विस्वास दवरतल्या दादल्या आनी बायलांची संख्या इतली वाडून वेताली की पेद्रू वेताना ताची सावळी करून तांचे कडच्याक आनी आपापले पिडेंतली बरी जावच्याक लोक पिडेवंतांक चौकाचेर धरून आनी खाटीचेर आनी अंथरुणाचेर दवरी. जेरुसलेमच्या लागशिल्ल्या शारांतलो लोक जम्यान येतलो आनी आपणा बराबर पिडेवंतांक आनी म्हेळे आत्मे बसलेल्यांक हाडटालो आनी ती सगळी बरी जाताली. देवाचे उतोरे. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिमा आसा तो कितलो बरो ताचो माय मोग विकणे नासलेलो. इस्रायलाच्या पुतांनी म्हणजे ताचो माय मोग विकणे नासलेलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणजे ताचो माय मोग विकणे नासलेलो. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिमा आसा तो कितलो बरो ताचो माय मोग विकणे नासलेलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संधींचो फातर. हे सर्वेस्परानूच घडून हाडटा. ते पळोवन आमी थटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस ह्यो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिमा आसा तो कितलो बरो ताचो माय मोग विकणे नासलेलो. कर सर्वेस्परा आमची सोडवण कर. कर सर्वेस्परा आमचे जिवीत कर सुपेस. सर्वेस्पराच्या नांवान एका ताका जोड. सर्वेस्पराच्या घरांत थांब आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव तो आमचो उजवाड. तुमचो जबाब सर्वेस्पराक दिमा आसा तो कितलो बरो ताचो माय मोग विकणे नासलेलो. प्रकाशनाच्या पुस्तकावरील वाचन. हांव मेरेन लागून आतां सदा सर्वदा हांव जिरवळ आसता. हांव झोम तुमचो भाव आनी जेजूच्या एकवटान तुमच्या कश्टा दुखांनी तशेंच तुमचे राजवटकेक आनी सोंसणीकायेक तुमचो भागेरी. देवाचे उतर हांवें परगटले आनी जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिली. देखून पात्मो नांवाच्या जुव्यार हांव आसलो. सोम्याच्या दिसा आत्म्याचो भार म्हजेर आयलो आनी तुरतुरेचो कसो एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो म्हजे फाटल्यान अशें म्हणटालो, तूं पळयात हे पुस्तकाय बरय. म्हजे लागीं कोण उलयता काय म्हूण पळोवन हांव पळयलो. तेन्ना भांगराच्यो 7 दिवयो हांवें पळयल्यो आनी
सोबेस तुमचे सोबे आसूं जुवाप्रमाणे क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान अध्याय 20 ओळी 19 ते 21. जेजू पुनर्जीवन जाला तेच सांजे म्हणजे साताऱ्याच्या पहिल्या दिसा शीस जमलेले असते त्याची दादा जुदेवांच्या विरांतीत बंद करून दवरली. जेजू भितर सरलो आणि तांचे उबो रावलो. ताणे तांकां म्हणले शांती तुमकां. हे म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय आपली कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस हुशार जाले. नव्यान जेजू तांकां म्हणले शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांवें तुमकां पाठयता अशें उलोवन ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें पवित्र आत्मा घेया. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षुतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिसांत आसात ती तांकां बक्षुची ना. जेजू आयलो तेन्ना आरामांतलो एकलो जुरो म्हणलो मांस तांचे बरोबर नसलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी तांकां म्हणलें आमी सोम्याक पळयता. पूण ताणें तांकां म्हणलें ताच्या हाताचे नवे गिऱ्यांची गुणां पळयल्या शिवाय आनी गिऱ्यांचे स्वातेर तुमचे बोट घाल्या आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जाल्यार हांव सत्मान शकना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर जालो. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मदें उबो रावन ताणें म्हणलें शांती तुमकां. उपरांत ताणें तमासाक म्हणलें तुजे बोट आंगाक घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात तुजे कुशीन घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव करूं नाका. पूण भावा तमासान ताका जाप घेवन म्हणलें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हणलें म्हाका पळयलें देखून तुवें विस्वास दवरले. पळयनासतना विस्वास जाता ती खरेंच सुवाळी. आनी जायत्यो गुणां जेजून शिसा उजीर केल्यो त्यो ह्या पुस्तकांत बरोवन दवरूंक ना. पूण जेजू म्हणल्यार अभिषेक आनी देवाचो पूत म्हणून तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचें पासो ह्यो वस्तू मेळोवन दवरल्या. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे तुमच्या भाव भयणीं आयज आमी दैवीक काकुतीचो आयतार मनयता डिवायन मर्सी संडे. आनी म्हाका भाव भयणीं हो विशयाचो सेवादारूच आमकां आपयता. दैवीक काकूत अनुभवून जिवोवंक आनी ती परगडूंक. म्हाका भाव भयणीं ह्या वर्सा जानेवारीच्या 20 तारखेक 2025 डोनाल्ड ट्रम्प हो अमेरिकेचो राष्ट्रपती कसो निवडून आयलो आनी तो निवडून आयल्यार ताणें कठोर निर्णय घेतले. आनी ते निर्णय म्हळ्यार जायते अशे निर्णय त्यापैकी एक की अमेरिकेन जे कोण इमिग्रेंट्स आसात म्हळ्यार बिना परवानगीचे आसरो घेतात म्हणजे दुसऱ्या देशांतले येवन बाजूचे लोक भितर आसरे आसात ते आयिल्ले आसात आनी ते आसात तांणी देश सोडूंक जाय. कित्याक तांचे लागीं परिपूर्ण कागदपत्रां नात, डॉक्युमेंट्स नात. तर त्याच बरोबर जी अमेरिकेंत टेम्पररी तात्पुरती वावरां पासून आयल्यात आनी तांकां भुरगीं बाळां जाल्यात त्या भुरग्या बाळांनी पयले सिटिझनशीप मेळटा. ती देशाची तुका सिटिझनशीप नागरिकता. तर ती नागरिकता तांकां मेळोवची ना. आनी म्हणून असले निर्णय असे जायते निर्णय ताणें घेतले. पूण हे निर्णय जेन्ना घेतले म्हाका पावले न्हू तुका आख्या संवसाराक कळबळ आनी लोकांक दूख जाले, लोकांक त्रास जालो. पूण आनी करून हे लोक जे आसले जे इमिग्रंट्स आसात जे आसरो घेतात पळय जे कामा पासून केल्यात आनी तांच्या भुरग्या बाळाचे तांचे म्हळ्यार ताणें देश सोडूचो म्हळ्यार कागदपत्रां तांचे म्हळ्यार एक आघात कसो आयलो. तांचेर दूख कशें संकट कसो आनी ह्या संकटाच्या वेळार तांकां दुसरें आमी कांय सुचोवनासलें. असल्या वेळार जेन्ना राष्ट्रपतीन घोशीत केलें आनी हे निर्णय घेतल्या उपरांत एकादे अशें मागण्याक हेतून सरले. त्या वेळार मारियाना एलिगर नांवाची एक अस्तोरी
त्या वेळार ती मागणी करून फुडें सरता आनी जेन्ना तिका संदी मेळटा ती अशें म्हणून राष्ट्रपतीक उगडास करून दिता. डोनाल्ड ट्रम्प माननीय अध्यक्ष, तुका देवान ही पदवी दिल्या वा अधिकार दिला पोरचेची सेवा चाकरी करून पूण तुवें थोडे तुजे कितें निर्णय आसात आनी ते घेतला ह्या दिसांनी ताचे वरवीं लोकांक थंड जाल्या, निराशे पडला, दूख आयला, संकट आयला, आकांत आयला तांचे. आदी करून ह्या लोकांक कसलोच आसरो आनी कोणाचेर भरवसो ना तुज्या शिवाय. तूं एक क्रिस्तांव जावन आसा, जेजूचो फाटल्याक घालून आसा आनी तूं जे देवार विश्वास दवरताय तो देव काकूळचो आनी दयाळ बाप जावन आसा आनी ताचे आपोवणे आमकां जोडयल्यात जसो आमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण दयाळ आनी काकूळचो तशें आमीय जावं. आनी देखून आजचो तुजो हो निर्णय जो आसा, जो लोकांक भिरांत आनी भरवसो ताच्या बरोबर गेला, ते काकूळच जावं तांच्या बरोबर. कित्याक तांकां दुसरो आनी आसरो ना. ह्या लोकांनी जर कितें केलां जाल्यार तांणी आमची सेवा केल्या, चाकरी केल्या, प्रामाणीकपणान आमच्या देशा पासून ती वावरल्यात, आमचे पासून वावरल्यात, जावं हॉस्पिटलांनी, जावं कॉलेज, जावं दुसऱ्या कसल्या घरांनी, जावं आमच्या ऑफिसांनी, नगरांनी, कुटुंबांनी, ते सगळ्यांनी प्रामाणीकपण दाखयला. फकत आपल्या कुटुंबाचे सांबाळ करून आपले कुटुंब वाडोवप. आनी म्हणून तुजो हो निर्णय तांच्या मध्ये भिरांत हाडलेले आसा. आनी म्हणून तूं जेजूचो फाटल्याक राव. जशें जेजून जायत्या जाणांक उचलपळीत आसलेल्यांक, आसरो नासलेल्यांक, गरजेवंतांक, मुख्यांक, ताणेल्यांक, सगळ्यांक वाटसुऱ्यांक माये मोग आनी मोयपास दाखयली, काकूळ दाखयली, दया दाखयली, तशें तूं जेजूचो फाटल्याक राव म्हणून तुवें ह्या लोकांक दया आनी काकूळ दाखोवप गरजेचें. आज जेन्ना आमी दैवीक काकूळचो आयतार सापडटा ती घडलेली सत्य घटना आमकांय जाणीव करून दिला की घडये केन्ना केन्ना आमी देवाची काकूळ अनुभवता पूण आमी काकूळचा जावंक आमी विसरता. आयज दैवीक काकूळ म्हळ्यार आमचो देव काकूळचा बाप जावन आसा. ताचो माय मोग मीत नासलेलो, ताच्या मोगाक कसलीच आड ना, मेर ना, आनी देखून तो काकूळचा दयाळ बाप आमकां जोर एकल्याक आपल्या भुरग्यांक आपली काकूळ अनुभव तो आपयता आनी आमी ती अनुभवल्यार आमी दुसऱ्यांक काकूळचा जावंक आमकां धाडटा. म्हणून दर एका दिसान तीच दैवीक काकूळ आमी अनुभवता. ताच्या उतरा वरवीं, जेजूच्या कोडी रोगता वरवीं आमचो देव आमकां आपल्या दायजाक वांटो दिता आनी आमकां परतून धाडटा. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. आमकां काकूळेचे दूत, शांतीचे दूत कशें आमकां समाजान धाडटा. आनी म्हणून म्हाका भाव आयची वाचपां आमकां तेच सांगता. आयचे पयले वाचून धर्मदूतांचो इतिहास जे शिस्त जेजूच्या मरणा उपरांत भिरांतीन भरलेले, भिरांतीन भरलेले, ताका जिविताचो भरवसो नासलो, ते लिपोवन रावलेले एका कुळान खोलेन. आनी जेन्ना जेजू तांचे मदीं येता, दिश्टी पडटा, तांचे जिवीत बदलता. ते दैवीक काकूळ अनुभवता. पेद्रू जाणें जेजूक नाकारलो, जेजू लागीं भोगसोरी मागल्यार तांचें जिवीत बदललें. तशेंच हेर शिस्त. आनी म्हणून आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें की आतां ते जेजूचे शिस्त व्हडे उर्बेन आनी खुशालकाय जेजू संवसाराचो सोडवता म्हणून सभे माजार परवडटा. ते जुदेवान ते सभे माजार सांगतात, तुम्ही देवाच्या पुताक संवसाराच्या सोडवताराक जिवेशी मारला, तुम्ही व्हड पापत केला, तर ताचे लागीं भोगसोरी मागात, तुमकां तो काकूळ दितलो, तुमकां मोक्ष दितलो. आनी म्हणून ती जिवाची परवड करिना, पूण त्याच बरोबर ते जेजूक परवडतात आनी तांचे वरवीं देव जायती बरेपण करता. जायते बरेपण, जायते लोक जसो जेजू येवन स्पर्श करतालो, जेजू लागीं विनंती करतालो आनी देवाची काकूळ आनी मोग अनुभवतालो, तशें आतां जेजूचे धर्मदूत देखून तेच कार्य करूंक लागल्यात. सर्गीच्या राजाचें कार्य, देवाच्या मोगाचें काकुळेचें भोगसण्याचें कार्य. आनी म्हणून सेवा चाकरी वरवीं लोक आतां तांचे वरवीं देवाची काकूळ अनुभवतात. आनी म्हणून हाचे शुभ वर्तमान आमी आयकले कशे तरेन हे भिरांतीन भरलेले शिस्त
जेजू ताका आपली शांती एक सवय काय दिता अशें म्हणलो एक थॉमस आयज खेरीत भाशेन दैवीक काकून आयच्या आयतारा थॉमसाची खबर हेरा शिसांनी देखून दुबावले ते इमाऊस वयताना ते दोन शिस क्लेओपस आनी दुसरो ताचो सांगाती निराशे जावन ते आपल्या घरा वयताले ऑलमोस्ट 12 किलोमिटराची वाट ते चलले रातीचे दिसाची वाट चलून गेले आनी जेजू तांचे कडेन आयलो तांणी वळखूंक ना पूण जेन्ना जेजू मुंडो मोडलो तांची काळजां उक्ती जाली ना आगवलो जेजू आनी म्हणून त्या रातीचे परत आयले थकलेले मनीस ताका तो थको अनुभव ना पूण ती खुशालकाय तो अनुभव देवाच्या मोगाचो काकुळतीचो की देवान तांकां बक्षिले जेजून तांकां बक्षिले जेजून तांकां म्हणूंक ना कित्याक म्हणून तुमी दुबावल्या कित्याक तुमी म्हाजेर विस्वास दवरूंक ना पूण जेजून ताका आपले काळीज उक्ते केले आपलो मोग उक्तो केलो आनी तो मोग देवाची काकूळ तांकां ती घटाय आनी बळ दिता वर दूर जेरुसलेम शहराचो आनी शिसांनी सांगप तेच देशीस भितर असले त्या दिसा थॉमस नसो तांणी अनुभवलो जेजू आनी म्हणून थॉमस म्हणटा हांव जेजून ताका पळयले शिवाय हांव विस्वास दवरचो ना आनी आयज ह्या आयताराक आमकां कळटा की थॉमस आनी हेर शिस आसतना जेजू दारा बंद आसतना तांचे मदें येता आनी थॉमसाक म्हणटा हे पळय तुज्या हात आनी तुजी क्रूस ये आनी थॉमस म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा ताका आनीक गरज नासली कसल्या प्रूफ ताका गावाचो तो जेजू विस्वास दवरता आनी म्हणून येशूस जे विरांतीन वळले आपल्या जिविता पासून मरूंक ते तयार जाले न्हू थॉमसाक तो अनुभव ताका खंय हाडले देवा त्या अनुभवा वरवीं थॉमस जेरुसलेम शहर सोडून खंय गेलो केरला न्हू भाग्यवान थॉमस ताचे मैनापूर तमिळनाडू जर गेल्यार तुमी ना ताची समाधी आसा भाग्यवान थॉमस जेजूचो अपोस्टल शिस 12 अपोस्टल असले ना धर्मदूत तांच्यापैकी एक भाग्यवान थॉमस त्याच्याविषयी आयज खबर केल्या तो आमच्या देशात आयलो बार्तलोमेवसला आपल्याला आसा मुंबई कल्याण ताची समाधी आसा म्हणून तर भाग्यवान थॉमस केरला येवन जेजूचे शुभ उत्पन्नाने परपटले केरला तमिळनाडू आणि ताची चेन्नई गेल्या न्हू मद्रास चेन्नई ते मैलापूर म्हणलेल्या जाग्यार थॉमस माउंट म्हणून ती जागा आसा ते ताची समाधी आसा ताचे पोट आसा अजून भाग्यवान थॉमसाचे ते जाणा तुम्ही नाका अजूनही भाग्यवान थॉमसाचे केन्नाय ते तमिळनाडू तुमकां मेळ्ळी जाली तर भाग्यवान थॉमसाची समाधी आसा ते जेजूचो अपोस्टल धर्मदूतो आमच्या देशात आहे हो ताचो जेजूचो अनुभव देवाची काकूळ ताणें अनुभवली आनी ताणें आपलें जिवीत परतून ताणें फाटीं पळोवंक ना जेजू पासून तो जो मोग अनुभवलो तो मोग तो जियेलो आनी ताणें परवडलो आपल्या जिविताक ताणें करताली आनी देखून मोगा पावलो आयज जेन्ना आमी ह्या दैवीक काकूळचो आयतार आमी संगमता आयज देव आमकां आपयता आमकां आपली काकूळ आनी आपलो सांगात मोग उक्तो करता आनी तो आमी जर एकल्यान अनुभव आमी ताचे दूत जावंक जाय ना एम्बेसिडर्स दूत जेजूचे कशें शांतीचे मोगाचे काकुतीचे भोगसण्याचे वर्षा आमच्या सेवे चाकरी वरवीं आमच्या उतरा जिवितांनी करण्या वरवीं आमी दैवीक काकूळ दुसऱ्याक उक्ती करूंक जाय तर ह्याच देण्या पासून आमी ह्या दिसाक मागुया आमेन आमचो भावाक करूया सत म्हणटा देवा जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सोन्या तो पवित्र आत्म्याने दिसलो आमकां मेळटा पोसला ताले वस्तुचे ताका साजलो ताका आमी केलो आमी केलो तिसरे स्वामी आलो चलो सदा चलो सदा आलो आलो राजकीय फुडाऱ्यांनी आंतरराष्ट्रीय तसेच
प्रमाणे जातली म्हूण दैवी काकुतीचो आयतार आमकां एक उगडासाक लागून आमच्या सगळ्या समाजांनी तुजी काकूट एकामेकान सगळे जिवोवंक आमचो हुस्को जावन तुजी घटाय फावो करून मागता. जायते आमची भुरगीं आयज गांवच्या डायसीस जावं सुद्दां पयलो कोविन्यान जो साक्रामेंट तसोच क्रिसमसाचो साक्रामेंट घेता कित्याक ह्या दिसा ह्या साक्रामेंटा वरवीं ह्या सगळ्या पिढ्याक देवाची दैवीक काकूट जावन आमची बसोवणी मागुया. दयाळू दिसा बाबा आमची काळजां म्हणून तुजी तुजे मुखार कितें आमकां आनी तुजी दैवीक काकूटान आमी काकूटसार जावन आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आमी मागता तुज्या सुद्दां जेजूचे नांवी. जशें आमी ताच्या हाता आया परवळ्याचे महिमेवंत गायले आनी ह्या बलिदानान भावार्थान आमी दिकाळटान मनयता अशें तूंय तेच जाय मेळपाक पळय आनी आमच्या सोडवदाराची बरोबर आमच्या गांवच्या आनी पृथ्वीच्या सगळेच मनशाक पावय तुज्या सुद्दां जेजूचे नांवी. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनमासूया. सर्वेस्वराक पवित्र बाबा सर्व कार्यांत तुका वाखाण पावो कायदो नीतीचो आनी आमच्या पायल्याचो पूण आदी करून ह्या उत्तम काळाक तुजे महिमेची कीर्ती आमी आनी वाखाण परत्या दोगांच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची मास्काची बळी तोच तुजो निरापराधी मेळटलो संवसाराचे पाप काडटा आपूण मरण आनी आमच्या मनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काचे संतोषाचे नादार उदास सगळो संवसार आनी सर्गीचे संतान क्रांती जायला तुजे मुखार बाबा सर्वस्व पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची स्वर तुझ्या पवित्र आत्म्यान घालून इथे पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची तूं आनी प्रभू आपले सुशेष कश्ट मरण सोसून वयचे आनी उलयलो तुका दिनवासून तो मोगलो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणले हो तुमी समज घ्या आनी खाया ही म्हजी तूं तुमचे पासो समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातोच आनी त्रास देते तुका नागाय नासलो पूण आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणले तुमी समज घ्या
नव्याने सासणी कमराचे हातकांचे बॉक्स नेण्याच्या खुर्चीपासून आणि सगळेच खुर्च्यापासून ते मारवले हे खुर्च्या अभ्यासात करा. भावाला सोडून करूया. बाबाजीच्या मनाचा अनुग्रहाचा आम्ही दास करता आणि व जीविताचा उद्वाने सोडूनची का सुद्धा समजता तुझे उपकार एवढ्याची सेवा करून आमका आणि जेजूची पूर आणि रगड शब्द आम्हाला समजता पवित्र आपल्या व्यक्ताय त्यांना काय माका सर्वेश्वरा आखेपर्यंत तुम्ही चेरवेस्तापर्यंत परिसभेचा उल्हास हे आमच्या गौरी बाबा आणि सर्व आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गाबद्दल गावामध्ये ती मग आनंद सर्वेश्वरा तुझ्या जाता फ्रान्सिस आमच्या कापसाची टाकी संसारांचं व्यापार सुपवित्र स्नानाविजय पुनर्जीवनाचं भरोसा करून राहिल्या ते आमच्या भावनांची टाकीत्र तांकाळ तुझे शरीराला सदस्य आणि प्रज्वलित तुका म्हणतो आम्हा सदस्यांची तयारी आमकां देवाचे माहिती सांगा की भागवत सोबती भागवत धर्मता भागवत जीव करण्याचे आणि सर्व कार्यक्रमाला सगळ्या भक्तांना शासनाचे सुद्धा गणपती त्यांच्या जागा तुझे माहिती होतं येशू ख्रिस्ताच्या ह्या जेजूवर मी त्या जेजू सांगा त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकवट सर्व वेदात बाबा सर्वधनाई वैभव तुका शासनाच्या शासना आमच्या स्वतंत्राच्या आज्ञामानावरून आणि शिकवले प्रार्थना आणि बाबांचा आज्ञा आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य येऊ तुझे गोष्टी सर्वीच्या सुखाच्या स्वर्गाला आम्ही परमेश्वर ऐकता तर आमच्या जीवनात काढून क्रांती सुरे आणि सर्व क्रांती वाटे सोन्याची ख्रिस्ताच्या शांती बोलता तुझी शांती तुमका आमच्या भक्तांचे तुमचे गुरुसभेच्या भावाचे निष्ठा आणि तुझे कुशप्रमाणे तिका शांती त्या पुस्तिका करताना सांगा तुझं जीवन आणि रास करतो शासनाच्या शासना सोन्याची शांती सगळा काळ तुमचे सोने असो आणि एकमेकांची तुझी शांती देऊया. विसी देवाचे शरीर संसाराचे पाप नाका रामागुण सुचिजू चिरादेवाचा शोधून सुरुवात यावेळी आमच्या आमची मध्ये हजर असते आम्ही कांदू बांधायला करतो या जेजूच्या जेवणापर्यंत सगळ्यांना सुभागी
प्रार्थना स्वर्गस्वराची देवा पुनर्जीवन झालेल्या तुझ्या पुत्राची पूर्ण कर आणि आता घेतल्या या संस्कारावरती हित झाले माझ्या जीवित आमचे भितर निरंतरी वाढत असो आम्ही मागता तुझ्या स्वतः जिसूचे नामी सर्वेस्व तुमचे सगळे असो स्वर्गपिता आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो वचन या ख्रिस्ताच्या नावाने शांतीत तुका